पळय आसा, शेवटी तेजें नांव मनोहर अशें दवरलें गेलें. म्हाका एक विचारीन दिसता, म्हाकाच न्ही, गोंयभर हो प्रश्न आसा की हो मनोहर कोण? हो कोण मनोहर? आजगांवकर, पेडणेकार, वायंगणकर अशे मनोहर कितले तरी आसा. ह्या मनोहर कोण तो लोकांक प्रश्न पडलेलो आसा. दवरतात नांव जाल्यार तें पूर्ण नांव कित्याक दवरूंक ना? अर्दवट नांव कित्याक दवरलां? खरें म्हणून जाल्यार हें कोणाचें कोणाचें नांव तुमकां लोकांच्या भंयान तुमी निमाणें शेवटी कितें तरी करून एक मनोहराचें तुमी नांव घातलां पळय, तें रॉंग जालां. तेंच जर तुमी त्या जाग्याचें नांव जर घातलेलें मोपा एअर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट म्हणून जाल्यार लोकांक समाधान जातलें आसलें. ज्या लोकांचें थंय बलिदान गेलां, त्या लोकांक, जेंची जमीन गेल्या त्या लोकांक खरें म्हणून जाल्यार बरें दिसतलें आसलें, थंय देवाक बरें दिसतलें आसलें, त्या जाग्याकाराक बरें दिसतलें आसतलें. आतां आजगांवकर म्हणटा 114 फॉर्माचेर म्हाजें नांव आसा, मी बघतय काय करूं जाता म्हणून. आतां मोपा तो एअरपोर्ट मनोहराच्या नांवार आसा, तो म्हाजो नांवान आसा, तो बगलय मा शेवटी म्हाज्याच नांवान येयला ना एअरपोर्ट असो अशें तेजें म्हणणें आहा. आनी एकटो असो तो केरकर आहा, तो म्हणटा अरे म्हाजो नांव ता. अशें चल्लां लोकांची तर्क वितर्क. खरें म्हणून जाल्यार वैद्य सावंत जो आहा, जेणे वैद्य म्हणपाचें कारण एकूच आहा की आतां आमच्या माननीय प्रधानमंत्रीन सांगलां की प्रमोद, डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणप ना, वैद्य सावंत म्हणप. म्हणून म्हाका म्हाजें त्या वैद्य सावंताक रिक्वेस्ट आहा की तुवें जें नांव पळय नाका जाल्लें केलां तें पूर्ण कर आनी नांव मनोहर पर्रीकार अशें तरी नांव दवर, ना जाल्यार मोपा एअरपोर्ट दवरप हें चड गरजेचें आसा आनी जावपाक जाय आसलें तशें तें तुमी करूंक ना. तुमी सद्याक चल बिचल जाले आनी हें अशें पाड पडलां आनी लोकांच्या मनान आतां तर्क वितर्क येवंक लागला, कोण बाबा हो मनोहर मनोहर अशें म्हणून. तेन्ना नांवाची सुदारणा तुमी करप चड गरजेचें आहा. तुमी अर्दवट, नांवूय अर्दवट, हें जावंक दिवं नाका. देव बरें. पूण आतां तें परतून नांव चेंज करपाक जातलें कित्याक ऑलरेडी प्रायम मिनिस्टर येवन गेलो. पण आतां तें पळय नांव चेंज करपाक प्रायम मिनिस्टर येवन गेलो, नांव चेंज करपाक जायना कित्याक एकदां तें पडलें जाल्यार पडलें. पूण एक ताका एड करपाक तरी मनोहर पर्रीकर म्हणून तरी जावपाक जाय. मनोहर कितले मनोहर अशें आहा. आतां एका पेपरार दिला 47 मनोहर आहा. आतां कोण मनोहर हो असो लोकांक तर्क येता. खरेंच जर तुमकां अंतस्करणान मनोहर पर्रीकराची जर दया माया प्रेम कितें बरें आसलेलें न्हू, तुमी तेजें पूर्ण नांव घालतले. तुमी फक्त देखावो केला, हो फक्त देखावो केला. आज खरें म्हणून जाल्यार गोंयान न्ही मनोहर पर्रीकरांक बीजेपीक हांगा पर्यंत हाडलें आनी तुमी जर तेजें नांव बरोवपाक जाय, तुमकां जर दिसता जाय जाल्यार तें तुमी अर्दकुटो करूं नाका. तुमकां दिसता हें कॉन्ट्रोवर्सी अवॉयड करपाक तेणी तशें केलां जायत? मे बी अशेंय आसूंक शकता. पण हे अवॉयड करपाकूय आसा आनी तांकां नाका की मनोहराचें पूर्ण नांव येवन थोड्यांक जळन आसता न्ही, पार्टीच्या पार्टीच्या लोकांक सुद्दां अशें आसता मनोहराचें कायमचें उरतलें अशें म्हणून. मोपा एअरपोर्ट दवरपाक कितें जाल्लें, त्या जाग्याकारांक समाधान, तांकां तुमी भितरूय घेवंक ना, तांकां तुमी मानूय थंय दिवंक ना. त्या जाग्याकारांक खरें म्हणून जाल्यार एक सायडीन तांकां मान दिवंक जाय आसलो, तोय तुमी केलो ना.